राधा कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदना ब्रज जनरंजना यशोदानंदना ब्रज जनरंजना यमुना तीरावनचारी यमुना तीरावनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radha Madhava Radha Madhava Radha Jaya Radhe Shyam Radhe Shyam Radhe Shyam Jaya Radhe Shyam Jaya Krishna Balaram Krishna Balaram Krishna Balaram Jaya Krishna Balaram Jaya Lakshmi Narayana Jaya Lakshmi Narayana Jaya Lakshmi Narayana Jaya Lakshmi Narayana Jaya Gaur
Gaurandai, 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 Jaya Gaurandai. Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. नाम संकीर्तन की नित्य गौर प्रेमानंदे। हरे कृष्णा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम ज्ञानं तिरम्बस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च। श्रीरूप सहस्रनाम सगणा रघुनाथामितं तं सजीवं स्वाद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं। श्री राधा कृष्ण पादा सगणा ललिता श्री विशाखामृतं च। नमो विष्णुपदाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणी निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी। वंचकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुरेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। कालच्या संदर्भात आम्ही टॉपिक घेतलेलो मातसो सेन्सिटिव्ह। या तेच आम्ही एक व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपिक घेतला आमच्या संप्रदायान तरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। आणि हो सारखो बेसिक म्हणल्यार हे आम्ही सगळ्यांनी जाण जावपाकूच जाय। जे हांव तुमकां आतां सांगतलो आम्ही घेतला टॉपिक महामंत्राची महिमा। हरे कृष्ण महामंत्राची महिमा। तुमकां म्हाका इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना। भागवत महामंत्र म्हणल्यार कितें तो, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आहा। पूण आमकां जसो कलियुगाचो प्रभाव चडटा चडटा आमकां विसर पडटा तेजो अर्थ कितें तो, तेजी महिमा कितें, तो महामंत्र कोणी आमकां दिला, आमकां आमच्या फुड्यान कोणी हाडल्या, हो महामंत्र जो आसा हो कितें, हो महामंत्र म्हटल्यार स्वता कृष्णाचेच रूप हे महामंत्र म्हटल्यार। आणि हो महामंत्र आमकां डायरेक्ट गोलोकांच्यान हांगा आमच्या संवसारान आमकां मेळ्ळा। म्हटल्यार हे आमचे नशीब। आमकां गोलोकान जो मंत्र चालूच म्हणत आसतात सगळे जाण, तो आमकां मेळ्ळा हांगासर। म्हणटकूच हो महामंत्र हेका कित्याक म्हटला, पयले म्हटल्यार हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। महामंत्र कित्याक म्हटलाय का? महामंत्र म्हणजे सगळ्या मंत्रापेक्षा व्हडलो मंत्र। हेजेहून आनी व्हडलो मंत्र ना। वो डायरेक्ट तुका भगवत धामांक वचपाक एक सोप्यान सोपो उपाय दिल्लो आसा, महामंत्राचो जप करप। महामंत्राचो जप करप हो सारको सोपो उपाय। म्हटल्यार होच सोपो उपाय आमकां कलियुगान कठीण उपाय दिसता। कित्याक आमकां कलियुगान अशें जाल्लें आसा की आमकां सोपे नाका, आमकां डिफिकल्ट कितें आसा पळय तें करपाक जाय। आनी तेन्ना आमकां दिसता आमकां देव पावतलो कसो। सोपें कितें केलें आनी देव पावतलो अशें आमकां दिसना। आमकां दिसता कितें मातशें कठीण आसपाक जाय, तेन्नाच भगवंताची प्राप्ती जाता। पूण अशें कांय ना। जरी तर आम्ही शास्त्र पळत जाल्यार निचोड जो आसा सगळ्या शास्त्रांचो तो हेच सांगता, महामंत्र कृष्णाचो जप करात, कृष्णाच्या राधाच्या रामाच्या नावाचो जप करात। म्हटल्यार या महामंत्राचे अशें आसा, हो चड इझी, हो इजिली अवेलेबल आसा, कोणी म्हणूंक शकता। पूण आमकां तरी आसतना आमी एक्सेप्ट करिना की इतलो इझी उपाय आसा भगवत धामांक वचपाक, भगवंताची प्राप्ती करपाक।
आम्ही एक चिंतपाक जाय, हे सदांच उगडास दवरपाक जाय आमच्या मनात की आम्ही जेन्ना महामंत्राचो जप करता तेन्ना आम्ही फक्त भगवंताकडे प्रार्थना करता. हरे हरे म्हटल्यार कोण न्हू, राधा राणी. राधा राणीकडे पहिली आवयकडे मातेकडे प्रार्थना करतात, त्याच्या फुडां कृष्णाकडे प्रार्थना करतात, कृष्णाचें नांव घेतात, रामाचें नांव घेतात. म्हटल्यार कितें, फक्त आमकां सेवा करपाक, तुमच्या भक्तांची सेवा करपाक एक चान्स दी आमकां. आमी प्लीड करता, आमी रडोंक जाय, आमी रडपाक जाय भगवंत श्रीमती राधा राणीकडे, तुझ्या भक्तांची, कृष्णाच्या भक्तांची आमकां सेवा करपाक चान्स दी. म्हणटकूच अशें जेन्ना आमी भगवंताकडे चालूच रडटले म्हणजे प्लीड जावंक जाय. इंग्लिशीन म्हणटात ताका प्लीडिंग, म्हणजे आमी क्राय करूंक जाय, रडपाक जाय, आमकां चान्स दी कसो तरी सेवा करपाक. म्हणटकूच तेन्ना एकदां आमचे भगवंत कानार घेतलो, राधा राणी कानार घेतली आनी मागीर आमकां भगवंताच्या फुड्यान आमचे प्रस्तुत करतली आमकां की हेजे बाबा कानार घे, मनार घे. जी आवय जी आसा आमची, सगळ्या संवसाराची, सगळ्या जगाची, सगळी सृश्टीची आनी असले कितलेच संवसार आसात, सगळी आवय आमची आसा पळय ती कानार घेतली आनी श्री कृष्णाक सांगतली हेजे कानार घे आनी हेका सेवा दी. म्हणटकूच जरी तर आमी आमचे ग्रंथ वाचीत जाल्यार ग्रंथाचेर अशें बरयल्लें आसा की अशें खंयचेच पाप ना जेचे निवारण हो महामंत्र करूंक शकना. म्हणटकूच आमी कितलीं पापां केली आनी ह्या भौतीक जगांत तर कितलीं पापां केली आनी कितलीं दुश्ट कर्मां केली सुद्दां, जाल्यार हेजें निवारण एकूच सगळ्यांत व्हडलें म्हटल्यार महामंत्राचो जप. महामंत्राचो जप करूंक जाय, तेन्नाच आमची ही पापां जी आमी संवसारांत केल्या, आनी अशें आमकां खबर ना आमी कितले फावटी जल्माक येयल्या संवसारांत ह्या आनी कितले फावटी आमी संवसारांत सोडून गेल्या. म्हणटकूच अशी आमचेर खूब जल्माची पापां आसा. ही पापांची आमकां तर क्लियर करपाक जाय, ही पापां सगळी क्लियर करपाक जाय, दोश केले आमी ते, जाल्यार फक्त महामंत्र एकूच सामको सोंप्यान सोंपो उपाय. म्हणटकूच जशें तुमकां सांगलां हांवें, जरी तर आमी दृढ निश्चयेन तर जप करीत की भगवान एकदां ना एकदां, एक दीस आमकां हेजे फळ दितलो आनी भगवान हे आयकून घेतलो म्हणून आमी आख्खे जीवनभर जो मेरेन आमचो निमणो श्वास चलता तो मेरेन पासून आमी भगवंताचो महामंत्र हो जप करपाकूच जाय, कित्याक हे शास्त्रांत बरयलां. मागीर अशें आसा, एकदां ल्हानशी गोश्ट सांगता तुमकां. जेन्ना श्री रामचंद्र आपणाचे ह्या भौतीक जगान आपणाचे कितें लिला करपाक जाय आसली ती लिला करून गोलोकाक गेले, तेन्ना कितें जालें, एकदां अशें जालें की जनक महाराजचे आनीक तुमकां इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना. जनक कोणाक खबर ना जनक महाराज कोण तो, खबर आसा बरें. जनक महाराज जे आसा ते साकेत धाम वता. साकेत धाम म्हटल्यार खंय, साकेत धाम म्हटल्यार हे श्री रामचंद्राचेच राज्य. खंय, वैकुंठाक साकेत धाम म्हणून आसा, श्री रामचंद्राचेच राज्य. थंयसर वचा म्हणटकूच ते वचा म्हणटकूच तेका वाटेक कितें जाता, आवाज येता. कसलो आवाज येता, लोकांचो आवाज येता, मनशांचो आवाज येता. हे मनीस एक्चुअली न्हू, हे म्हटल्यार एक आत्मा आसता पळय तेंचो आवाज. किळची मारताले, आवाज करताले, बोबाळ करताले, व्हडल्यान आड्डताले. म्हणटकूच आता कोण जनक महाराज आसा पळय तेंची अशी आसता, हे प्रवृत्ती अशी आसता की जेन्ना कोणी आवाज केलो, कोणाक बोवाळ घातलो, कोणाक त्रास जाल्या, कोणाक तर कितें सहायता जाय, मदत जाय जाल्यार ते रोखडेच धांवून वचप आनी तेंच्यांनी ती मदत करप. म्हटल्यार आता कितें जालें, तेंच्यांनी हे आवाज आयकले आनी तेंकां सजमना कितें पळय ते कोण आवाज करता आनी कितें तें सजमना तेंकां. तेंच्यांनी व्हडल्यान आवाज केलो, बाबा हांगासर कोण आसा स्थापीत, हांगासरली ही जी एरिया आसा ही कोणाच्या अंडर येता, कोण आसा हांगासर मुख्य कोण आसा, कोणाच्या अंडर येता, कोण आसा तो मातसो फुड्यान येयात आपणाच्या. म्हणटकूच आमी जाणा जावपाक जाय, जनक महाराज असले पळय ते नरका कडेन लागीं आसले, नरकाचे द्वार आसता पळय थंयसर लागीं आसले. थंयसरच्यान भायर सरता कोण, यमराज येता भायर सरता. यमराज येता आनी कितें करता, पांयां पडटा
कोणाक जनक महाराजाक, आणि जनक महाराजूय पाया पडटा यमराजाक. आणि कित्याक ते दोगूय जण भगवंताचे, भगवान कृष्णाचे भक्त, मोठे भक्त म्हणटकूच ते एकामेकाक पाया पडटा. आणि एक आमकां जाणा जावपाक जाय, हे दोगूय जण आसा ते महाजन. जनक महाराजूय महाजन आणि यमराजूय महाजन म्हणटकूच ते कितें अशेंच बेश्टे सादे डिवोटी न्हू, ते दोगूय एकामेकाक पाया पडटा. म्हणटकूच जनक महाराज ताका विचारता, ही हो जागो आसा पळय, आपूण हांगा येयला, हांगासर कितें चलता, कित्याक लोक आवाज करता, कसलो आवाज जाता, आड्डो कोण मारता. म्हणटकूच यमराज ताका सांगता, हांगा म्हणटा कितें आसा, हांगासर म्हणटा जे पृथ्वीचेर जे लोक ज्यांचे मरण जाला ते म्हणटात तेंचे आत्मे बोवाळ घालता, म्हणटा आड्डो मारता म्हणटा हांगासर. कित्याक तांकां म्हणटा तेंच्यांनी जिवनान भगवत नांवाचे जप करूंक ना, कीर्तन करूंक ना, भगवंताची कथा आयकूंक ना, सेवा करूंक ना, गरिबांची सेवा करूंक ना, ब्राह्मणांची सेवा करूंक ना, दान करूंक ना, आणि हेच्यांनी नाना प्रकारचे दुष्कर्मां केल्या. हेंच्यांका चान्स पडलेलो मनुष्य जन्मात, पूण हेंच्यांनी फायदो घेवंक ना तेजो, भगवत काम करपाक, सत्य काम करपाक, आणि हेंच्यांनी सगळी वायट कामां केल्या. आणि हे सगळे कामां तेंच्यांनी केल्या तेजे पासून तांकां हे नरकांत त्रास भोगतात. आणि नरकांत त्रास खूप भाशेनी भोगतात, खूप वेगवेगळ्या कारणांक लागून वेगवेगळी सजा आसा, पनिशमेंट आसा. म्हणटकूच ह्या पासून ते आड्डो मारता, म्हणटा रडटात, म्हणटात ते आपणाक वाचयात, आपणाक कोण सोडात, आपणाक पावात अशें म्हणून आड्डो मारता. म्हणटकूच जनक महाराज कितें म्हणटा, तेजे मन उदार आसता. हांकां म्हणटा तर हे तर आड्डो मारता आणि आपणाच्या कानार पडल्या, आणि आपूण हांकां कांय उपाय करिना जाल्यार आपणाक आपणाच्या मनान सारखें दिसना आपणाक. आपण कितें तरी उपाय करता, आपण तेंच्यांनी आड्डो मारले आपणाच्या फुडल्यान, आणि आपूण आसा, आणि आपूण बेश्टो आयकनासतना फुडें वचत जाल्यारूय ते आपणाक शोभाना. म्हणटकूच जनक महाराज कितें करता, चिंतता कितें करपाचें आता. पूण जनक महाराजाक एक बरे भशेन खबर आसा, जरी तर तुका कितले त्रास जाले जाल्यार भगवत नांव घेतले जाल्यार तुका ह्या त्रासांतून भायर सरपाक, मुक्ती मेळपाक इजी उपाय. जनक महाराज कितें करता, भगवान श्री रामचंद्राचे नाव घेता, आणि अशें घेयना बेश्टे घेवंक जाय म्हणून घेयना, म्हटल्यार मनांच्यान उलो घालता श्री रामचंद्राक, सामकें मनांच्यान आपणाच्या काळजांच्यान उलो घालता श्री रामचंद्राक दोळे धापून. म्हणटकूच जनक महाराज आसता ते श्री रामचंद्राक उलो घालता, आणि दोळे धापून श्री रामचंद्राक उलो घालता जनक महाराज. श्री रामचंद्राक उलो मारिना फुडें जनक महाराज श्री रामचंद्राक उलो मारिना फुडें दोळे उक्ते करता जाल्यार जे कितें त्रास आसले, त्रास दिसताले, लोक आवाज येतालो, हे जे आत्मे जे आसा हेंच्यांनी दुष्कर्मां केल्या, पुरे जिवंतान दुष्कर्मां केल्या, हेंच्यांनी भक्ती करूंक ना, हेंचो आवाज बंद जालो. हे आड्डाताले, उयेली मारताले, कित्याक नरकान इतले त्रास जाताले ह्या आत्म्यांक, ते आड्डाताले, बोवाळ घालताले, रडटाले, कित्याक तेंच्यांनी आख्या जिवनान भगवंताचें नांव घेवंक ना, भगवंताची सेवा करूंक ना, ब्राह्मणांची सेवा करूंक ना, देवळान सेवा करूंक ना, कितेंच सत्य कर्म कांयच करूंक ना, फक्त मजा मारली, आख्खे जीवनभर मजा मारली. आणि आता तांकां कितें जालें, ही सजा मेळ्ळा. म्हणटकूच यमदूतान सांगला कितें, यमराजान स्वता सांगला की हेंच्यांनी जीवनभर कांयच काम करूंक ना बरें, तूं तांकां त्रास जाता, आणि हे आड्डो मारता. जनक महाराजान आता कितें केलें, रामचंद्राचो नावाचो जप केलो, उलो केलो रामचंद्राक मनांच्यान, आपणाच्या काळजांच्यान. श्री रामचंद्राच्या नांवाक इतलो शक्ती आसा, इतलो पावर आसा, तेजे नांवान उलो मारिना फुडेंच तेणी मनांच्यान उलो मारलो. मारला फुडें हे जे आत्मे आसले, जे कश्ट भोगताले, त्रास भोगताले नरकान, हे सगळे सुटले, नरकांच्यान सुटले. म्हणटकूच सांगपाची गोष्ट म्हणजे श्री रामचंद्राचें नांव एकदा आमच्या जिबेचेर घेवपाक आमी लागले, म्हणटकूच आमच्या भितर सुद्धा अनर्थ असतात ते सुद्धा क्लियर जाता. जेन्ना आमी भगवंताचें नांव अशें तर चालूच जप करपाक लागले, भगवंताचें नांव फक्त जनक महाराजान एकदा मातलेलें, म्हटल्यार जनक महाराज कितें स्वता एक महाजन म्हटल्यार तो भगवंताचो खूप निकट आसा. जसे यमराज आसा ते एक महाजन, तांकां हे ना, तांकां द एंड म्हणटा तसलें ना, ते सदांच असतात. म्हणटकूच तेंच्यांनी उलो घातलो श्री रामचंद्राक, म्हणटकूच
तेका कितें तरी हें आसता, इम्पॉर्टन्स आसता. म्हणटकूच सांगपाचें म्हटल्यार श्री रामचंद्राचें नांव हेजो इतलो शक्ती आसा की जे आत्मे पासून जे शिरकाल्ले आसा, त्रास भोगतात, तेंका पासून सुटका मेळटा. जशें आमचे ग्रंथ सांगता, अशें एकूय पातक ना, अशें एकूय सीन ना. सिनाक कितें म्हणटा आमी? सीन आसता ताका कितें म्हणटा? दुष्कर्म. अशें एकूय दुष्कर्म ना जे आमी क्लियर करूंक शकना भगवंताचें नांव घेवन. श्री रामचंद्राचें, श्री कृष्णाचें, राधा राणीचें जावं महामंत्र म्हणून क्लियर करूंक शकना असलें एकूय पातक ना. पातक कोंकणी कितें म्हणटा गे? पाप ना अशें एकूय पाप ना जे आमी काढून उडोवंक शकना. भगवंताचें नांव घेतलें अशें भगवंताचें नांव घेतल्यार तूं कसलेंय पाप कर, तूं ते तुजें पाप आसा पळय ते क्लियर जाता. इतलो शक्ती आसा भगवान श्री रामचंद्राच्या नांवान. आतां कितें आसा, आमी अशें खूब पुजा आसा आनी कितें आसा ज्यो तुका करच्यो पडटा तुजे पाप तुजे क्लियर करपाक. पूण हो महामंत्र जो असो आसा, असो डिझायन केल्लो आसा, हो महामंत्र म्हटल्यार तुजे पाप तर क्लियर जाताच जाता, म्हटल्यार तुजे पाप करपाक जे तुजी प्रवृत्ती आसता पाप करपाची ती सुद्धा स्लोली ती बंद जाता, ती क्लियर जाता. म्हणजे तू पाप करपाची तुजी इच्छाच ना जाल्यार तू पाप करिनाय, म्हणजे तुजे पापूय क्लियर जाता आनी तुजी इच्छा आसता पापान पडपाची पळय ती तुज्या मनांच्यान वचूंक लागता स्लोली. पूण एकाच टायम लागता. पूण हितून तुवें भक्तिभावान तुवें भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय. एकदां अशें जालें, ही वृंदावनाची गोष्ट आसा. श्रीला प्रभुपाद जे आसा ते वृंदावनाक आपणा जे देवूळ आसा पळय श्री कृष्णाचे तेच्या भोंवतणी अशे फॉरेनर बी कोण येतात भक्त म्हणून तांकां रावपाक धाकटे रूम बांदताले. म्हणजे भायरसून जावं पयसून कोण लोक येता पळय तांकां रावपाक. म्हणजे थंयसर एक फॉरेनर येयल्लो रावपाक आनी तो कितें करूंक लागलो, राधा रमन मंदिर आसा थंय वृंदावनाक, राधा रमन मंदिर आसा पळय तितून वचपाक लागलो. डेली तो राधा रमन मंदिरान वचा आनी थंयसर आरती करता पळय तितून आरती पार्टिसिपेट करतालो तो आरती करपाक आनी पुजा हे सगळे डेलीचे आसा कार्यक्रम देवळाचो पळय तितून तो रावतालो, सामील जातालो. ते देवळाचे पुजारी जे आसले पळय तेंच्यांनी ताका डेली पळयलें की हे बाबा हो डेली हो फॉरेनर येता हांगासर आनी पुजा पाठ आमी करतात, आमी आरती करतात, तो बसून आयकता. ते पुजारी कितें म्हणटात ताका एक दीस त्या फॉरेनराक, तूं म्हणटा जरी तर म्हणटा हांगासर असो सदांच येच, असो तूं सदांच येवशी जल्मभर जाल्यार तुका म्हणटा फुडलो जल्म मेळटलो भारतांत. तूं आतां फॉरेनाक तूं जल्म जाला पूण तूं असो सदांच जर आरती अटेंड करपाक येत आनी देवळान येत दर्शन घेत जाल्यार तूं सदांच फुडल्या जल्मान तुका जल्म मेळटलो भारतांत. आनी तो जल्म घेतल्या उपरांत परतून तुका मागीर तूं अशीच जर भगवंताचे जप करपाक लागची जावं भगवंताची आरती करपाक लागची सद्दां येवशी देवळान जाल्यार तुका परतून जल्म मेळटलो ब्राह्मणाच्या फॅमिलीन, ब्राह्मणाच्या घरान तूं जल्माक येतलो. आनी मागीर तेजे उपरांत तुका जल्म मेळटलो पळय तो तुका एक जल्म मेळटलो एक गोस्वामी. जे गोस्वामी असता ते ब्राह्मणाच्या मातशे हाय लेवलाचेर असता, तेंच्या फॅमिलीन तूं जल्माक येतलंय. परतून तुका जल्म मेळटलो गोस्वामीच्या फॅमिलीन आनी तेच्या फुडलो जल्म तुजो आसतलो असोच तूं भक्ती करशी, देवळान येवशी, कीर्तन करशी, आरती आयकपाक रावशी, प्रवचन आयकपाक रावशी जाल्यार तुका परतून फुडलो जल्म मेळटलो तो तुका राधा रमन जे आसा पळय भगवान तांकां डायरेक्ट तूं वर्शीप करपाक लागतलें. वर्शीप म्हणजे पूजन करपाक चान्स पडटलो तुका. म्हणजे कितले जल्म जाले आतां म्हणटकूच तो फॉरेनर आसलो तो घुसपालो आपणाक इतले जल्म, ह्यो जल्म जाल्या उपरांत आनी एक जल्म जाला आनी एक लास्टाक मागीर तो म्हणटा तुका डायरेक्ट सेवा करपाक मेळटली. म्हणजे तूं सेवा करपाक कोणाक मेळटा, ब्राह्मणाक मेळटा, त्या लेवलार पावतलो. म्हणटूच तेणी कितें केलें, तेणी वचून शिला प्रभुपादाक सांगलें. तो ब्राह्मण तो फॉरेनर आसलो पळय तो तेणी शिला प्रभुपादाक सांगलें आपणाक हो देवळाचो ब्राह्मण आसा पळय
त्यांनी अशें सांगला की म्हाका असे जल्म मेळटले परतून परतून परतून. शिला प्रभुपाद स्वतः ब्राह्मण, शिला प्रभुपाद जे आसा तो स्वतः ब्राह्मण. तेणी सांगले कितें, तू काय भिवना काय, तुझे सगळे आपणे ऐकले, तू काय भिवना काय, तुका म्हण लागलो ह्या जल्मान तू तू राधारमणाच्या देवळान वचून वचून दर्शन घेता पळय, तुका फुडल्या जल्मान म्हण लागलो परतून फॉरेनाकूच जल्म मेळटलो, तुका फॉरेनाकूच जल्म मेळटलो. पूण कितें करपाक, तुका भगवंताच्या नांवाचो प्रचार करपाक, भगवंताच्या नांवाचो प्रचार करपाक तुका जल्म मेळटलो. म्हणटकूच अशें म्हणटकूच भगवंताच्या नांवाचो प्रचार हेका एक खूब इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसा. स्वता कृष्ण कलियुगान अवतरीत जाता भगवंत नांवाचो प्रचार करपाक. कृष्ण स्वता अवतरीत जाता भगवंत नांवाचो प्रचार करपाक चैतन्य महाप्रभू म्हणून. म्हणटकूच त्यांची इच्छा कितें आसता, फक्त भगवंत नांवाचो प्रचार जावचो आनी सगळ्या लोकांच्या तोंडाचेर भगवंताचे श्री कृष्णाचें नांव लोकांनी जप करचें. म्हणटकूच आमकां खबर आसपाक जाय, हो महामंत्र जो आसा पळय, हो महामंत्र जप करपाक आमकां इतलो इझी, आमकां कलियुगान इतलो इझी दिल्लो आसा जप करपाक. पूण हो महामंत्र जप करपाक देवता सुद्धा आसा पळय ते तरसतात. कित्याक हो महामंत्र जप करपाक तरसतात, कित्याक तेंच्या धामांक तो महामंत्र ते जप करीत जाल्यार तेजो इफेक्ट जायना इतलो जसो आमच्या लोकांक जाला पळय. आमच्या लोकांक आमी तर तोच महामंत्र जप करीत जाल्यार तेका 1000 पटींनी सुबेज फायदो आसा. म्हणजे आमकां हे खबर ना, म्हटल्यार तेंकां खबर आसा की हो महामंत्र कितें पळय तो. पूण आमच्या लोकांक सांगले सुद्धा जाल्यार आमच्या लोकांक तकलेन वचना, कित्याक आमी कलियुगान लोकांची तकली स्लो चलता. जशी आदी फास्ट चलताली पळय तशी स्लो चलता, आतां तशी चलना. म्हणटकूच आमी हेजे पासून कितें शिक्षा घेवंक जाय, आमी सकाळी फुडें उठोवंक जाय आनी पयलें म्हटल्यार न्हाण धुवन जाल्या उपरांत महामंत्राचो जप स्टार्ट करपाक जाय. कित्याक हो ब्रह्म मुहूर्त आसता पळय तो सारको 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 इम्पॉर्टंट. ह्या टायमार आमी जे कितें करता ते भगवंताक डायरेक्ट पावता, डायरेक्ट कनेक्शन आसता ब्रह्म मुहूर्ताचेर. म्हणटकूच ह्या तर ब्रह्म मुहूर्ताचेर आमी उठोन तर महामंत्राचो जप करीत जाल्यार हेज्यापून आनी बरें आनी कांय ना. कित्याक हो एक महामंत्र म्हणजे एक हॉटलायन. हो महामंत्र म्हटल्यार हॉटलायन, डायरेक्ट तुका कनेक्ट करता कोणाक, भगवान श्री कृष्णाक. म्हणटकूच आमी हेजो पूर्ण फायदो घेवपाक जाय. जशें चैतन्य महाप्रभू एकदां उडुपी गेल्ले. चैतन्य महाप्रभू म्हटल्यार स्वता कृष्ण चे श्रीमती राधा राणीचो भाव घेवन संवसारांत प्रगट जाल्या. म्हणटकूच आमकां सदांच आमी उगडास दवरपाक जाय, चैतन्य महाप्रभून तर कितें लिला केल्या ती कृष्णानूच केल्या. म्हणून चैतन्य महाप्रभू एक दीस उडुपी गेले. उडुपी चड पयस ना, हांगा कर्नाटकाक. आणि जो जे अष्टमठ म्हणून आसा, मठ आसता पळय, तेजो जो हेड आसता, हेड पुजारी आसता, तेज्या वांगडा उलयताले ते. म्हणटकूच महाप्रभू जे आसले पळय चैतन्य महाप्रभू, तेंकां अशें दिसून आयलें की हेंकां एक गर्व आसा, अहंकार आसा. हे महाप्रभू दिसलें की हेका गर्व आसा, हे पुजारी आसा पळय तेका गर्व आसला. म्हणटकूच तेणी तेका विचारलें हे जिवनाचो उद्देश कितें. चैतन्य महाप्रभून विचारलें ह्या जिवनाचो आमच्या उद्देश कितें, आनी हो उद्देश मेळपाक जाय आमकां जाल्यार आमी कितें करपाक जाय. ह्या जिवनाचो उद्देश कितें आनी ह्या उद्देशा कडेन पावपाक जाय आमकां जाल्यार आमी कितें करपाक जाय. ह्यो जो कोण आसलो मठाचो हेड पळय तो आसलो माधवाचार्याचो भक्त. माधवाचार्याच्या अंडर आसलो तो. माधवाचार्याच्या सक्सेशन आसलो, डिसिप्लिन सक्सेशन म्हणजे तेज्या अंडर, तेजी जी शिक्षा आसा पळय ती पालन करता पळय तसलो. तेणी सांगलें कितें, ह्या जिवनाचो फायनल गोल आसता तो म्हटल्यार मोक्ष प्राप्त करून घेवप, मोक्ष प्राप्त करून घेवप. आनी हे मोक्ष प्राप्त करून घेतले जाल्यार वर्ण आश्रमाचो धर्म पालन करप. हे वर्ण आश्रम आसा पळय तेजो धर्म पालन करप, हे मोक्ष प्राप्त करून घेतले जाल्यार. म्हटल्यार महाप्रभून कितें सांगलें, महाप्रभून ऐकलें. तेणी सांगलें ताका डायरेक्ट कितें, तूं लोकांक सारकें सांगिनाय, तूं सांगता पळय तें सारकें न्हू, हें सारकें न्हू, हें चिटींग. महाप्रभून सांगलें माधवाचार्य कित्याक येयल्ले आमकां दिवपाक भक्ती, बेश्टी सादी नॉलेज न्हू, बेश्टी सादी भक्ती, भगवंताची भक्ती हेजी सांगूंक जाय.
वैष्णव आश्रम, वर्ण आश्रम पालन करून कितें जातलें? जरी तर तुजी भगवंताच्या प्रती भक्तीच ना, फक्त तू वर्ण आश्रम तू पालन करताय पूण भक्ती ना जाल्यार भगवंत कसो तुका प्राप्त जातलो? भक्ती ना जाल्यार सगळें तू करताय म्हणजे भक्ती ना तुज्या मनात जाल्यार म्हणटकूच आमचो मेन उद्देश आसपाक जाय कितें? भक्ती करपाक. आणि ही भक्ती कशी? हरे कृष्ण महामंत्राचो जप करून भगवंताक रडोन, भगवंताक आमी रडोंक जाय. भगवंत इश्ट आमी महामंत्र म्हणटले डेली आणि म्हणटले भगवंत आमकां मेळटले ना, आमी भगवंताच्या फुडल्यान रडपाक जाय. कशें एक धाकटो भुरगो आपणाच्या बापाय आवयक कसो रडटा, आपणाक आणील घे आणील धर म्हणून कसो रडटा, किळचे मारता, आवय आपणाक घेयना, रडटा, दुखांनी रडटा. तशें आमी भगवान श्री कृष्णा कडेन रडपाक जाय. म्हाका माझी कृपा कर, माझी कृपा कर, माझी कृपा कर, माझी कृपा कर, म्हाका चान्स दी तुज्या भक्तांची सेवा करपाक, तुज्या भक्तांची देवळान जावं तुझे सेवा करपाक फक्त सेवा करपाक दी म्हणून आमी रडपाक जाय भगवंता कडेन. भगवंत असलें इजी दिना म्हणटकूच आमी अशा इतली आमी ताकपूर आसपाक जाय की आमकां भगवंताच्या भक्तांची सेवा करपाक मेळटली. भगवंताच्या कितें आसूं तें, भगवंताचें देवूळ आसूं, भगवंताची रथ आसूं, भगवानाची एकादशी आसूं, कितें आसूं तें आमकां ते दिसा सेवा करपाक जाय. म्हणटकूच आमी रडपाक जाय भगवंता कडेन की आमकां चान्स दी म्हणून. एक दीस अशें जाता, शिला प्रभुपाद जे आसा पळय तांकां कोणी प्रश्न केलो, जरी तर आमी भगवत धामांक पावले गोलोकाक जाल्यार आमी कितें करतले थंयसर? भगवंता कडेन पावले आमी, आतां सगळी हांगासर सगळे हें करून जप केलो, सगळे केल्यान थंयसर वचून मागीर कितें करतले भगवंता कडेन वचून? जाल्यार शिला प्रभुपादान ताका कितें सांगलें, थंयसरूय सुद्दां आमी हे जपूच करतले, भगवंताच्या नावाचो जप करतले. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. म्हणून आमकां खबर आसपाक जाय ही महामंत्र जो आसा आमकां दिसता हो असोच कोणी बरयला म्हणून, हो डायरेक्ट गोलोकांच्यान आमकां डायरेक्ट चैतन्य महाप्रभून आमकां दिला की हो जप जो आसा महामंत्र हो गोलोकान चालूच, सगळो टाइम चालूच आसता, हो तुमी जप करात. हय, म्हणटूच हो सारको जप करात म्हणजे हो सामको सोंप्यान सोंपा उपाय दिल्लो आसा आमकां परतून बॅक टू गॉड हेड, म्हणजे परतून भगवंता कडेन वचपाक हो सारको उपाय, इजी उपाय. म्हणजे हेजेर कितें कळटा आमकां? भगवंताचें नांव जें आसा पळय हें सगळी आमी दुश्कर्मां केल्या हितूनसून आमकां भायर काडटा. ह्या भगवंताच्या नांवाच्या वयर आनी कितेंच ना, आनी हेजेवन व्हडलें आनी कितेंच पाप, अशें कितेंच पाप ना जें भगवंताचें नांव कातरूंक शकना. कलियुगांत भगवंत आपूण स्वता भगवत नांवान प्रगट जाता. भगवंताच्या नांवान आनी भगवंताच्या भितर कांय फरक ना. म्हणटकूच आमकां खबर आसपाक जाय हो महामंत्र आसा पळय, हो महामंत्र असो केल्लो आसा तयार की हो महामंत्र म्हटल्यार आमची पापां तर वयतलीच वयतली, म्हटल्यार हे आमची पापां करपाक ही दुष्ट वृत्ती आसता, आमची दुष्ट चिंतप आसा, आमची कितें तरी चिंतल्या उपरांत आमी कितें तरी करता. म्हणटकूच आमचें चिंतन जर क्लीन जातलें, साफ जातलें जाल्यार हो महामंत्र तुजी केल्ली पापां आसा ती क्लियर करता आनी तुजी भितर जी खोटी जी तुजी बुद्धी येता आसता ती तुजी क्लियर करता आनी तुका सद्बुद्धी दिता. खोटी बुद्धी आसा ती क्लियर करता आनी तुका सद्बुद्धी दिता. म्हणटकूच शेवट म्हटल्यार भगवंताच्या नांवाचो आमी जप करपाक जाय, कित्याक हेज्यावन आनी व्हडलें कांय ना ह्या संवसारांत. कित्याक आमी ह्या संवसारांच्यान कांय घेवन वचूंक शकना, भगवंताचें नांव तरी घेवन वचूंक शकता निमाणें जिबेर आमचे. म्हणटकूच जनक महाराज आसले पळय तेंच्यांनी रामांक श्री रामचंद्राक एकूचदां उलो मारलो आनी ते सगळे पिडापीड जाताले, जे आत्मे नरकान पिडापीड जाताले तांकां सुद्दां सुटका मेळ्ळी. म्हणटकूच ही आसा शक्ती भगवंताच्या नांवाची. भक्ती करतले आमी भगवंताची प्राप्ती करतले जाल्यार कितें करपाक जाय? भक्ती करपाक जाय. आनी आमचो उद्देश कितें आसपाक जाय? भगवंता कडेन भक्ती करून आमी भगवंताची प्राप्ती मेळटली म्हणून. ती कितें तुका अशीच मेळना, केल्या बगर तुका कांय मेळना, त्रास काडल्या बगर कांय जायना. म्हणटकूच आमकां मातसो तरी त्रास घेवपाक जाय. पूण हो त्रास पयलीं तुका त्रास कसो दिसता, पूण मागीर
थोड्या तेंपान जसो टायम लागतो, टायम फुडें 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 चल्लो तसो तुका हितून मजा दिसता, आनंद मेळटा. हे जे तुका त्रास पयली त्रास दिसता, एक माळा सुद्धा जप करपाक त्रास दिसता, हे मागीर तुका फुडें पावोन कितें दिसता, हे आपण खूप इतले पयलीं कित्याक करूंक ना, इतली वर्सां पयलीं कित्याक करूंक ना. म्हणटकूच जप करता पळय तितून आमी क्वॉलिफाय जाता कितें करपाक, भगवत धामाक वचपाक. जर तर आमी आमकां तोंड दिलां, जीब दिल्या भगवंतान, आनी ते जिबेन तर आमी नाना प्रकारचे उलोवंक सोदले. जीब आसा म्हटल्यार नाना तसलें उलोवंक सोदले, नाना तसलें खावपाक सोदले, आनी भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक सोदिना जाल्यार आमच्या जिवनाचो काय फायदो ना. हे मनुष्य जीवन अशें आमकां सोंपें मेळना. म्हटल्यार आमी जाण जावपाक जाय ही आमच्या इंद्रिया आसा पळय तेजेर आमी कंट्रोल दवरपाक जाय, आनी हे फायदो घेवपाक जाय भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक. म्हणटकूच आमचे कडेन टायम आसा मातसो, मातशें आनी फुडें वचया. हे भगवंताच्या नांवाचेर अशें उलयतले जाल्यार खूब उलोवपाक जाता आमकां. म्हटल्यार आमी थोडेच पॉयंट कव्हर करुया. की महामंत्राचे इम्पॉर्टन्स कितें आसा पळय ते, कित्याक चडशा लोकांक कलियुगान महामंत्र म्हटल्यार लोकांक कितें दिसता, हरे कृष्णा वाले मरे, हरे कृष्णा वाले, हरे कृष्णा इजी. पूण ना, आमकां अशें उगडास दवरपाक जाय आमी कोण फोकाणांनी सुद्धा महामंत्र म्हणटा, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा वाले, हरे कृष्णा, हरे वाले. आमकां वैष्णवांक तरी हरे कृष्णा वालेच म्हणटात ते, हरे कृष्णा म्हटल्यार ते कृष्णाचें नांव आपले जिवेर घेतात. ती फायदो कोणाक जाता, तेकाच जाता. तेका खबर ना आपल्यान कितली हजारांनी पापां तेणी नश्ट जाली तेजी. तेणी हरे कृष्णा तोंडान तेणी हरशी भगवंताक उलो मारूंक ना. ते आनी कितें बिश्टें अशें म्हटलें, हरे कृष्णा हरे राम कितें म्हटलें जाल्यार तेणी कितलीच पापां तेजी क्लियर जाता. ही महानता, भगवंत श्री कृष्णाच्या नांवाची महानता ही लोक खबर ना लोकांक. श्री कृष्णाच्या नांवाचो, श्री रामचंद्राच्या नांवाचो तू जेन्ना मिस्टेकीन सुद्धा जिवेर घेताय भगवंताचें नांव, तुजी खूब पापां क्लियर जाता, तेका हिशोब ना. पूण आमकां ती फकाणां कशी दिसता, कित्याक आमकां कलियुगान दिसता आमी सगळें जाणा म्हणून, पूण आमकां खबर ना की आमी श्री कृष्णाचें नांव घेता, श्री रामचंद्राचें नांव घेता, हितून आमी आमचीच पापां जी आसा, आमचे दोष जे आसा हे क्लियर जाता हितून. म्हणटकूच जे आमी स्पेशली गौडीय वैष्णव जे आसा हे महामंत्राक अशें फालतू रितीन हांव म्हणूंक शकना, अशें इजी घेयनात. महामंत्र म्हटल्यार स्वता कृष्ण जेन्ना महामंत्र जिबेचेर म्हणटाय, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, तेन्ना स्वता कृष्ण तुजे जिबेर नाचूंक लागता. जसो कृष्ण कालियाचे तुम्ही कथा जाण आसतली, कालिया स्वरूप जे आसले तेजेर जसो नाचलो, तेज्या फोण्याचेर फुलयल्ले तेणे तेजेर नाचतालो, तसो कृष्णा तुज्या जिबेचेर नाचूंक लागता. जसो तूं महामंत्राचो जप करपाक लागता पळय तसो. पण शिला प्रभुपादान अशें सांगला की आमचो फायनल गोल आसपाक जाय जिवनाचो, तो म्हणल्यार कृष्णाची प्राप्ती करून घेवपाक. आणि प्रभुपाद अशें म्हणटा, श्री कृष्णाचें नांव आणि कृष्ण यांच्या भितर फरक ना. आणि श्री कृष्ण जे आसा ते जेन्ना आमी जप करता तेन्ना आमच्या जिबेचेर नाचपाक लागता, अशें स्वता शिला प्रभुपादान सांगला. जशे लोक ना जाणटा, तांकां खबर आसना, तरी आसतना ते जिबेर श्री कृष्णाचें नांव घेतात, तांकां सुद्धा हेजो पूर्ण फायदो मेळटा. आणि त्यांचे हो मंत्र जो जाण आसा तो कलियुगाचो मंत्र, सारको इजी कलियुगाचो मंत्र. हो तुज्यान खंयसरूय जप करूं येता, केन्नाय जप करूं येता, आणि हेका काय बंधन ना की तुवें सकाळीच करूंक जाय रातचोच करूंक जाय. तुका जाता तितलो जाता तेन्ना, तुजे कडेन घडटा तेन्ना, तुजे कडेन उगडास येता तेन्ना, आनी ब्रह्म मुहूर्ताचेर करीत जाल्यार चडान चड बरो. म्हणटकूच श्री चैतन्य चरितामृत हो बूक आसा पळय, चैतन्य चरितामृत, हितून बरयल्लें आसा, हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव गती अन्यता. म्हणजे कितें, चैतन्य चरितामृतान अशें बरयलां की हरीचें नांव, फक्त हरेचें नांव, केवलम
एकूच हरेचे नाव. कलो नाचते व नाचते व नाचते व आणि काय ना आणि काय ना आणि काय ना हे सोडून, हा हे हरीचे नाव सोडून आणि या संसारात कायच ना कायच ना कायच ना. इथून किती सांगलं 3 फावटी सांगलं, 3 फावटी ते निश्चय असला हे भगवंत नाव सोडून आणि कायच ना क्लिअर करपाक तुका या संसारांच्या. म्हणून आमका खबर असपाक जाय शास्त्रांत कितें बरयला. शास्त्रांत अशें बरयला की हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम. फक्त हरेर नाम. कलो नाचते व नाचते व नाचते व गतिराज्ञता आणि काय ना हे जे नाव सोडून. म्हणून आमकां कितें दिसता संवसारांत खूब कितें कितें आसा कशें. आमी भौतीक दृश्टीन पळयता संवसार, आध्यात्मिक दृश्टीन पळयलें जाल्यार भगवंताचें नांवा शिवाय आनी कांयच ना कांयच ना कांयच ना ह्या संवसारांत. म्हणून इतली महानता इतले ताका इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसा भगवंताच्या नांवाक. ही जी आता आमी जे संवसारांत जगतात पळय ह्या संवसारांत फक्त धजा मारपाची झगडी करपाची हो टायम हो कलियूग. हितून भगवंताच्या नांवाचो जप करपाचे हे कोणाक तकलेन येता आनी कोणाक सांगलें सुद्दां जाल्यार ताका तें कठीण लागता की भगवंताचें नांव करपाचें जप करपाचो हे सगळें लावन कठीण लागता. बाकीचे सगळे झगड्यो करपाच्यो आनी मजा मारपाची हे ते सगळे हे कलियूग. शिला प्रभुपाद अशें म्हणटाले हे कलियूग जे आसा ही एक रात कसली काळोखाची रात म्हणजे काळोखच असता खूप काळोख. आणि हितून सगळे लोक कन्फ्यूज जाता आणि आबूज आसा आणि हितून भौतिक वस्तूंक लागून लोक सगळे झडपडटात. म्हाका कितें तरी करून दाखोवपाक जाय संवसारांत, कितें तरी करून दाखोवपाक जाय, कितें जोडून दाखोवपाक जाय, तेज्या पेक्षा व्हडलो जावपाक जाय. हे भौतीक जगात लोक हितूनच आसात. पूण भौतिक जगात रावन सुद्धा आमी हे सगळेचेर फोकस करच्या पेक्षा आमी करूंक जाय फोकस कित्याचेर भगवंताच्या नांवाचेर. कित्याक भगवंताचें नांव तर आमी घेत जाल्यार आमकां हे भौतीक जगांतसून भायर सुटका मेळटली आनी डायरेक्ट भगवत धामाक वचपाक मेळटलें. पूण आमकां तें चिंतपाक सुद्दां टायम ना आनी कोण हे जे कोण उलयता तेंचे आयकपाक सुद्दां आमकां टायम ना. कित्याक आमी समजतात आमी कलियुगांत खूब हुशार म्हटल्यार आमी हुशार न्हू. ह्यो महामंत्र जो आसा पळय हो आमचे काळीज जे आसा पळय जशें जशें आमी जप करूंक लागता तशें तशें आमच्या काळजान अनर्थ आसता पळय ते क्लियर करपाक लागता, क्लीन करपाक जाता, साफ करपाक लागता. श्री चैतन्य महाप्रभू अशें सांगलां शिक्षा अष्टकमा की चैतो दर्पण मार्जनम म्हणजे कितें ही जी धुल्लो जो एकठांय जाल्लो आसा आमच्या काळजाचेर हो जे आमी जप करता पळय ते साफ करता. हो धुल्लो जो आमच्या काळजाचेर जाल्लो आसा इतल्या वर्सांचो तो साफ करता. चैतो दर्पण मार्जनम म्हणल्यार हे अर्थ तेजो. आमचे कडेन इतली इच्छा आसा, आमच्या मनान इतली इच्छा आसा, मागीर आमकां भंयूय दिसता, भंयूय आसा, इच्छाय आसा, भंयूय आसा आनी आमकां अटॅचमेंट आसा. म्हणजे आमी अटॅच जाल्ले आसा ह्या संवसारात भौतीक वस्तूं कडेन. आनी आमची जी आदल्या जन्माची कर्म आसा आनी ह्या हितूनसून भायर सरतले ह्यातूनसून हे सगळी मॅटेरियलिस्टीक म्हणटा भौतीक जगांचे ही सगळी बंधनां आसा, कर्म आसा आनी इच्छा आसा हितूनसून तुका भायर सरतले जाल्यार आनी भगवत धामाक वयतले जाल्यार एकूच वखद आसा म्हटल्यार हरीचें नांव. आनी जरी तर आमकां ही आमचे भितर राग हे 5 जे क्लेश आसता आमच्या भितर, क्लेश कसले क्लेश आसता आमच्या भितर मनशाच्या भितर आसा ते. एक म्हटल्यार काम वासना, मनशाच्या भितर काम वासना आसता. दुसरें म्हटल्यार एंगर राग, राग येता पळय राग आसता. मागीर आसा प्रायड मिजास, आमच्या भितर मिजास आसता. मागीर ग्रीड म्हणजे लोभ, आमच्या भितर लोभ आसता, आशा आनी जाय आनी जाय आनी जाय म्हणपाची. मागीर मत्सर्य एनवी जेलसी हे आमच्या भितर आसता, सगळ्यांच्या भितर आसता बाय डिफॉल्ट. आनी एल्युजन म्हणजे भ्रम, आमी भ्रमित आसतात की हेच सगळो संवसार होच संवसार खरो, हेच खरें, हे म्हाजे कडेन धन आसा तेच खरें, हे ते आमकां खरें धन कितें तें खबर ना, आमकां खरो संवसार कितें तो खबर ना.
आमकां आमी समजता आमच्या दोळ्या फुडल्यान दिसता पळय हेच खरें, हितून सर तुका भायर सरपाक जाय जाल्यार भगवान श्री कृष्णाचो नाम जप, हरे कृष्ण महामंत्राचो नाम जप. कित्याक हो नाम जप सांगला भगवंतान महामंत्र कलियुगाक लागून. युग धर्म हो आमच्या कलियुगाचो युग धर्म असा भगवान श्री कृष्णाच्या नावाचो जप करप. पण जप कसो करप, पुरी श्रद्धा असपाक जाय आमकां की भगवान श्री कृष्ण आमकां हेचेर उत्तर दितलो. कितलोय टाइम लागो, कितली वर्सां लागो, टाइम आमकां इतलो फिक्स दवरपाक जाय आमच्या मनात की एकदा ना एकदा श्री कृष्ण आपणाचो भक्त आपले जीवनभर आयुष्यभर उलो मारता पळय तेका पावतलोच म्हणून. हो तर आमचे कडेन सिन्सियरिटी नाही, ती तर आमी तर दृढ निश्चय करून तर जप करिना जाल्यार आमी तो करून काय फायदो ना. पूण आमकां डेफिनेट 100% खबर आसपाक जाय की शुअर आसपाक जाय की एक दीस ना एक दीस भगवान आपणाची पुकार आयकतलो म्हणून. मागीर हो जो मंत्र आसा हो आमकां दाखोवन दिता आमी कोण. आमी फक्त ही बॉडी न्हू, आमचे शरीर न्हू, आमी म्हटल्यार एक आत्मा. हो मंत्र जेन्ना आमी जसो जप करतात पळय तशें स्लोली आमकां कळून येता की आमची हे शरीर न्हू, आमी हो आत्मा. म्हटल्यार आमकां स्लोली कळटा आमी स्वता कोण पळय ते. आमचो प्रेम जो आसा, आमचो प्रेम कोणाक आसा, कृष्णाचो प्रेम आसा आमच्या मनात सगळ्यांक आसा. कृष्णाक आमी सगळे प्रेम करता, पूण आमकां अजून पासून कळना आमचे कितलो प्रेमान आसात आमी कृष्णाक पळयतो. जसो आमी मंत्र हो जप करपाक लागता तेन्ना आमकां कळोन येता आमी कृष्णाचे प्रेम आमची कितल्या वर्सां पासून, कितले जल्म आनी कितले हेच्या पासून आमी प्रेम करतात कृष्णाचेर. पूण आमी ह्या भौतीक संवसारान येयल्या जेन्ना भौतीक संवसारान येता तेन्ना आमकां काय उगडास आसना. ह्या आमचे उगडास गेला हो आमकां उगडास कळटले आमी भगवंताचो कितलो प्रेम करतात पळय, आनी भगवंत आमचो कितलो प्रेम करता तो कळटलो जाल्यार भगवंताच्या नामाचो जप करपाक जाय. आता श्रीला प्रभुपाद अशें म्हणटा जप करप, भगवान श्री कृष्णाच्या नावाचो जप करप म्हणजे आमचे पुनर्जन्मान आमचे रिलेशनशिप आसा पळय भगवंता कडेन ते आमकां कळोन येता, दिसून येता. हो जो मंत्र आसा पळय हो कोणी जप करूंक शकता. हो सारको सोपो. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे मंत्रात जप करपाक, कंटिन्युअसली जप करपाक जाय. हो मंत्र खूप पावर शक्ती आसा हेका. आणि हो मंत्र इजिली तुज्यान दुसऱ्याक सुद्धा सांगूंक जाता बाबा हो मंत्राचो जप कर म्हणून. हो मंत्र असो ना कितें लिपोवन सांगूंक जाय, मंत्र ओपनली तुज्यान सांगूंक जाता की हो हरे कृष्ण महामंत्र हो जप कर म्हणून. हो जप करपाक कोणी करूं येता, तेजे कडेन कितलेय धन आसूं नी, तेजे खंयच्याय वर्णान तो जल्माक येवं नी, खंयच्याय वर्णान व्हडल्यान सकयल्यान कितें आसूं तेजे शिक्षण कितें आसूं नी, पूण तो हो जप करूंक शकता भगवान श्री कृष्णाच्या हरे कृष्ण महामंत्र. धाकटो भुरगो सुद्धा, ल्हान भुरगो सुद्धा जप करपाक शकता. जो मनीस काम करून थकलेलो आसा तेज्यान सुद्धा जप करूंक शकता. म्हणजे अशें ना की तेणी न्हावूनच करूंक जाय आनी बसोनूच करूंक जाय, उठून तेजे तोंडार वो आसपाकूच जाय. महामंत्र जो आसा पळय वो जिबेर आसपाकूच जाय. तो सामको जो आत्मा जो आसा, जो मनीस जो आसा जो सामको दुष्ट कर्माक गेला तेणी आयुष्यभर, तेणी सुद्धा हो मंत्र जप करपाक जाता. की हो मंत्र तुका क्लीन करता, साफ करता. तुझे अनर्थ आसा तुझ्या भितर पळय ते साफ करता आणि तुका अनर्थ करपाची तुजी तकली आसा, तू इच्छा आसा, मानसा आसा ती तुजी साफ करता महामंत्र. म्हणटकूच महामंत्र आमी जप करतना आमी फक्त अशें चिंतूंक जायना की आमचे कडेन जप सारको जायना, दुसरो चालू आमी स्वता आमचो जप आयकपाक जाय म्हणजे कितें, आमी हरे कृष्ण हरे म्हटल्यार कोण, श्रीमती राधा राणी आणि कृष्णाचे नाव उच्चारण करतात आमी तोंडान पळय ते सामके क्लियर आसा, ऑडिबल आसा, म्हणजे आयकपा सारखे आसा. की जरी तर आयकपा हरे कृष्ण हरे राम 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 हरे कृष्ण हे सारखे ना,
तू कितें म्हणटाय पळय तें क्लियर आसपाक जाय, तुकाच आयकपाक तरी क्लियर आसपाक जाय. तूच करेक्ट करूंक शकता तुका, तिसरो मनीस तू करेक्ट करिना. तू जेन्ना तू भगवंताक उलो घालताय तेन्ना सारखे स्पश्ट घालपाक जाय. हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. म्हणटकूच भगवंताक उलो घालतना सुद्धा ते स्पश्ट उलो घालपाक जाय. ह्या पासात आमकां कितें दिसता, हो जो मंत्र आसा पळय हो आमच्या भौतीक संवसाराचो मंत्र म्हटला. आमी उगडास दवरपाक जाय हो भौतीक संवसाराचो मंत्र न्हू, हो आध्यात्मिक जगताचो भगवत धामाचो मंत्र. हो आमी जप करतात पळय हो भगवत धामाचो मंत्र. आणि आमकां हो मंत्र मेळ्ळा तो आमचे कितें तरी पुण्य असलें म्हणून आमकां हो मंत्र मेळ्ळा. कित्याक असो आमी खूब लोकांक सांगतात जप करात रे भगवंताच्या नांवाचें उच्चारण करात रे. म्हणल्यार लोकांच्या तोंडांचें नांव येयना ते. भगवान श्री कृष्णाचे रामाचे नाव व्हेरी डिफिकल्ट. करता रे म्हणटा आमी, करता रे म्हणटा आमी, म्हणटा फुडें करतले म्हणटा, जप करतले आमी, भक्ती करतले. पूण कोणाक गॅरंटी आसा तूं फाल्यां फुडें करपाक आसतलें काय नासतलें पळय तो. म्हणटकूच आमी उगडें धरपाक जाय की आज आमकां हो चान्स मेळ्ळा पळय तो भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक. आणि हो जप केल्यार तूं कोणाचेर उपकार करिनाय, तुजी सदांच तुकाच फायदो मेळटलो हेका. आणि हो मंत्रांत कितली शक्ती आसा पळय ही तुकाच कळटली केन्ना, जेन्ना तू मंत्राचो जप करतलो पळय तेन्नाच तुका कळटलें की ह्या मंत्रांत कितली शक्ती आसा. श्रील प्रभुपाद जे आसले पळय हे 70 वर्सां जाल्ली तेंकां, आणि तरी सुद्धा ते अमेरिकेक गेले. तेंचे कडेन पयशे नासले, 40 रुपया आसले, पयशे नासले, आणि तरी सुद्धा ते अमेरिकेक गेले. कित्याक लागून तेंकां महामंत्राची शक्ती कितें पळय ती खबर आसली. आनी तेंकां आपणाच्या गुरूचो आशिर्वाद आसलो की तूं वच आणि पश्चिम देशांत लोकांक सांग महामंत्र कितें तो, भगवत कथा सांग, भगवान श्री कृष्णाची कथा सांग, आणि श्रीमद भागवतान कितें बरयलां पळय तें सांग. हें सगळें सांग. तिंका जागय, त्या लोकांक डिस्कनेक्टेड जाल्या, धर्मा पासून डिस्कनेक्टेड जाल्या, तिंका जागय आनी तिंका खरो रस्तो कितें तो सांग आनी तिंका लायनीर हाड. म्हणटकूच अशें ना की तुजे कडेन पयशे आसा आनी तुजे कडेन संपत्ती आसा आनी तुजे कडेन दौलत आसा जाल्यार तूं सगळें करूंक शकता, पूण तुजी इच्छा ना जाल्यार तूं कांयच जायना. जर तर तुजी इच्छा आसा जाल्यार तूं कितेंय करूंक शकता. 70 वर्सांचो मनीस 2 हार्ट अटॅक येयले ताका बोटीन अमेरिकेक वयता, आनी तरी सुद्धा त्यांनी आशा सोडूंक ना. तरी असताना तो म्हणटलो लागलो जरी तर म्हाका भगवंतान धाडला हांगासर जाल्यार कितें तरी करपाकूच धाडला. आपूण फक्त प्रयत्न करतलो, फुडें कितें करपाचें आसा पळय तें भगवंत करून घेतलो आपणा कडेन. आपूण कोण न्हू, तेणी आपूण केन्ना म्हणूंक ना की आपूण कोण तरी. तेणी म्हटलं आपूण फक्त एक भगवंताची मेसेज घेवन चल्लो. मेसेज म्हटल्यार भगवंताची वाणी जी आसा पळय ती लोकांक सांगपाक. आपुणाचे कडेन कांय क्वॉलिफिकेशन ना तेच्या फुडें. आपूण फक्त जे कितें भगवंतान श्रीकृष्णान श्रीमद भगवद्गीतेन जे सांगलां, भागवतमान सांगलां, हे आपूण लोकांक सांगपाक वयता. आपूण आनी कांय आपणाची इच्छा ना. म्हणटकूच अशें जेन्ना तूं अहंकार तुजे भितर आसना, तुजें समर्पण आसता श्री कृष्णा कडेन, जे समर्पण आसता तेन्ना भगवंत फुडें कितें करूंक जाय तें भगवंत तुजे कडच्यान करून घेता. पूण तूं अहंकारान रावशी जाल्यार भगवंताक आवडना. म्हणून अहंकार केल्लो, आपणाचे थोडी बुद्धी आसा पळय तेजेर अहंकार केल्लो भगवंताक सुद्धा आवडना. पूण तूं भगवंताचे कार्य करपाक अहंकार नासतना फुडें सरपाक जाय, तेन्ना तुका भगवंत सुद्धा योगदान करता. म्हणटकूच आमचे इतले आमी महामंत्राचेर उलयले, हेजे वरसून आमकां कितें कळटा, सामकें सिंपल म्हटल्यार हे जे ग्रंथ आसा, हे सगळे जे ग्रंथ आसा हेजो निचोड कितें, भगवान श्री कृष्णाची प्राप्ती करपाक महामंत्र हो सामको इजी उपाय दिल्लो आसा आमकां, जो आमी फक्त जप करपाक जाय. महामंत्राचो जप करतना आमी अशें चिंतूंक जायना की आमकां भौतीक वस्तू मेळटल्यो, भगवंत आमकां भौतीक वस्तू दितलो. आमी चिंतपाक जाय की भगवंत एक दीस ना एक दीस आपणाक आपणाच्या धामाक घेवन वयतलो, आपणाच्या एक दीस ना एक दीस धामाक घेवन वयतलो. आनी हांव फक्त भगवंताक उलो करून परतून भगवंताक सांगूंक जाय म्हाका सेवा दी, तुज्या भक्तांची सेवा करपाक दी. जेन्ना आमी सेवा मागतात भगवंता कडेन तेन्ना भगवंत आमकां सेवाय दिता. पूण अशें आसता की आमकां कळपाक जाय भगवंत सेवा दिता पळय तेन्ना आमी सेवा कशी करपाक जाय पळय ती,
आमकां केन्ना केन्ना कळना आमकां सेवा मेळपा, पूण आमकां कळना कित्याक आमकां आमी भौतीक संवसारान चिंततात की आमकां अशें दिसता की भगवान स्वता येतले आमी आमकां सांगतले कर म्हणून, अशें कर तशें कर तशें कर, पूण तशें जायना. भगवंतान सगळें आपणाच्या ग्रंथांचेर बरोवन दिल्लें आसा की तुमी सेवा कोणाची करपाक जाय. आमी फक्त जें कितें शास्त्रान सांगलेलें आसा तेज्या भायर आनी कांय चिंतपाचें ना. आमी हे जे भगवंताच्या नांवाचो जप करता तेन्ना आमी कितेंच ऑफेन्सीस करपाक जायना. ऑफेन्सीस म्हणजे जे वायट सांगपाचें म्हटल्यार पळय, भगवंताच्या नांवाचो जप करताय तूं जाल्यार तुवें आनी कितेंच करपाक जायना. त्या टायमार भगवंताच्या नांवाचें करता जाल्यार भगवंताच्याच नांवाचो जप कर. त्या टायमार रेडिओ आयकोना काय तूं, तेन्ना तूं टीव्ही पळोवना काय तूं, जावं तेन्ना तूं भगवंताच्या नांवाचो जप करताय तेन्ना तूं आनी कोणाक खबरो सांगना काय तूं फक्त भगवंताच्या नांवाचो जप करता जाल्यार भगवंताच्याच नांवाचो कर. हे ऑफेन्सीव हे करूंक जायना जाल्यार तेजे वयल्यान आनीक त्रास जाता आमकां. म्हणटूच आमी जरी तर हे सगळें सोडून भगवंताच्या नांवाचो थोडो टायम पासून भगवंताच्या नांवाचो जप करूंक शकता जाल्यार आमी भगवंताक ते पावता. म्हणटकूच लास्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, आमी भगवान श्री कृष्णाच्या नांवाचो जप डेली करपाक जाय, काळजांच्यान करपाक जाय. आनी भगवंताक आमी आमचो हे करपाक जाय भगवंताक की भगवंताक आमकां मनुष्य जल्म दिला आनी भगवंताच्या नांवाची जप करपाक शक्ती दिल्या आनी आमचे मार्गदर्शन केलां की भगवंताच्या नांवाचो जप करात आनी परतून भगवंत धामाक येयात. म्हणटकूच आमी एक वेळा करपाक जाय, आमच्या जिवनाचो उद्देश आसा तो भगवंताची प्राप्ती करपाक आनी भगवंत धामाक वचपाक आनी खंयसर न्हू. म्हणटकूच तुमकां कोणाक कितें विचारपाक जाय का भगवंत श्री कृष्णाच्या नांवाचेर महामंत्राचेर कितें विचारपाक जाय? ओके. शिला प्रभुपाद की जय, श्री लक्ष्मी नारायण की जय, निताय गौर प्रेमानंदे, हरे कृष्णा.